देव बरो आयतार मागता तुमकां सुमेज सांग मोगाळ बाबींनो आज आमी देवाक अर्गां दिवया सबार जाणां जल्मा दिवस तशेंच काजाराचो दीस आचरण करतात. हांव नांवां वाचून सांगता. बर्थडे सरिता सिक्वेरा, डॉल्फी मेंडोन्सा सुरतकल, एवियन आनी आन्ना हाँगकाँग, ऑल्विन डिसोजा आनी सेलिन मस्करेनस जोगेश्वरी, जॉन कार्डोजा मीरा रोड, 75th बर्थडे जोसेफ गोन्झाल्विस सागर, Gracie Gomes Mulki, 80th birthday Vincent Meneges Naravi, 70th birthday Philomena D'Souza Kadri, Andrea Sequeira Kankanadi, 93rd birthday Thomas Pereira Murigere, 18th birthday Vivina Ronia Thauro Vamanchur, Darren D'Souza Mallard, 75th birthday Juliana Khota Pune. तशेंच काजाराचो दीस आचरण करतात. ऑलिव्हर आनी लेझी लोबो दुबय. सबार उपकार सुमेन आमचे थंय केल्यात. सबारांक कामां मेळ्ळ्यान, भलायकी मेळ्ळ्या, देवान बेसांव वतल्यान. तांचीं नांवां जोकिम वास बेळवाय, रॉनेट सुनीता मेंडोन्सा उडुपी, हरीश फर्नांडीस बँगलोर, स्टॅनलेट डिसोजा गाडकोपर, फियोना डिसोजा मारोल, अनिल डिमेल्लो वसाय, लिना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर, सेवरीन पिंटो आनी कुटुंब किरें, डिवायन मर्सी खातीर अर्गां दिता. जोसेफिन फर्नांडीस आनी मरिया फर्नांडीस, सिल्विया कोन्सेसाओ देरेबायल, सरिता डेन्झल रोड्रिगस पुणे, जी 3 तेसवां प्रतीक ताचे खातीर अर्गां दिता देवाक. तशेंच जेसिंता कोता, सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस, इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी, सक्सेस इन एग्जाम्स परिक्षेंत यशस्वी मेळ्ळे खातीर मेलिसा मोनीस. तशेंच भगवंत त्रिंदतीच्या मनाक अर्गां दिता मेलिसा मोनीस. हांचे सुवाय मेळोवन देवाक आमी अर्गां दिवया. देवान केल्ल्या हर एका बरेपणाक उपकाराक गावया आमी गीत. तुका सुमया हांव अर्गां दिता. तुका सुमया हांव अर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. सबार ते सवां आमच्या मंदिरांत येवनंत आसात. आमी मागता हर एक ते सवां खातीर. आज ते सवां दिल्ल्यांची नांवां हे परी आसात. निर्मला जेरार्ड लुईस अंधेरी, लॉरेन्स मस्करेनस अंधेरी, तशेंच प्रोटेक्शन फॉर ऑल द प्रीस्ट एंड रिलिजियस प्रत्येक ते साव. बरें काम मेळचे खातीर डेनियल बर्बोसा मुंबय. तशेंच आमच्या कुटुंबान अंतरलेल्यांचो आमी उडास करया. ह्या दिसांनी जायतीं जाणां दुखांत, संकश्टांत, कश्टांत आसात. तांचोय उडास करया आनी तांच्या ते सवां खातीर सरलेल्या स्मेस्त भावा भयणी खातीर आमी मागया. प्रत्येक तरान पुलगत दिनल्या आत्म्या खातीर आमकां मागणें विसारलां. शांती नोरोन्ना कुवैट, सिल्विया डिकोस्टा कुवैट आनी हांचे सवय हेर भावा भयणी मार्सेल लोबो बायंदर, सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा किरें, क्रिस्टिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोल कुटुंबान अंतरलेल्या बसोत, रॉनेट आनी सुनीता मेंडोन्सा उडुपी, चार्ल्स डिसोजा वसाय कुटुंबांतल्या अंतरलेल्या संद्या बसोत आमी मागता. मागणें विसारला इवरिस्ट कुवेल्लो बोळकुंजे, स्टेला मोरस सिदकट्टे, फिलोमेना फ्रांसीस डिसोजा वसाय, एल्विस पास्कल आनी एलिझा मंतेरो उद्यावर, पियुस रोसारियो डी अल्मेडा बँगलोर, रॉबर्ट डी अल्मेडा बँगलोर, जुलियाना सिक्वेरा बचपे कुटुंबान अंतरलेल्या बसोत मागणें विसारता. मारिना पिंटो इज्रायल, सेलिन डिकोस्टा बायंदर, रिचर्ड मिरांदा वामंचूर, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ फिलोमेना डिसोजा, चार्ल्स डिसोजा, फाउस्टिन मस्करेनस, जोसेफ डी अल्मेडा, सेलिन डिकोस्टा हांची 2 ते 6 बायंदर टावन, आंजेलिन लिना सिक्वेरा कंकनाडी, अरुण एन, ब्रिजिट कुटिनो नलासोपरा, रॉबर्ट थॉमस कब्राल शिरवा, जेनिफर सिक्वेरा, लिलियानी लिगोरी कार्वालो बसरूर, जोसेफ क्रास्ता त्रासी, आल्बर्ट आनी मेरी फर्नांडीस बँगलोर, डुल्सिन अल्मेडा कंकनाडी.
ह्या तेसांवा सुवें आमची मागणी तेसांवां भेटोवया आनी एक घडी बोर ह्या सुमेज तेसांवां खातीर चल्लेल्या आत्म्यां खातीरय आमची तेसांवां सुम्याक भेटोवन आमी मागया आनी म्हणया आयक म्हजें मागणें सुम्या देवा उदार काळीज दी तूं म्हाका आयच्या दिसा आयक मोचे मागणे सोम्या देवा उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. प्रवेश गीत आमी गावया सोम्याक दिन वाचुया तुज्या गिता पुस्तकांतावन गीत संको ये 50 पान संको 42. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ रसनारा काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या वडमून सुदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा. क्रिस्ता कुडीन दितू आमकां जेवण लाभय दयेन आमकां दैवीक पोशण आत्मीकताय जोडून उजवाड तुजो देखून चलतांव जिणे पया आत्मीकताय जोडून उजवाड तुजो देखून चलतांव जिणे पया. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ रसनारा काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या वडमून सुदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त दय मोगाळ भावना आनी भयणीनो सद्या काळाचो 19वो आयतार आनी बरो संदेश आमकां आज मेळटा. संदेश आमी नियाळूंक वेता एवकरिस्ताचो मोग करया एवकरिस्त सेवया आनी एवकरिस्त आमी जावया. आनी आज ह्या आयतारा आमी राष्ट्रीय युवजनांचो आयतार म्हणूनय आचरण करता. ह्या दिसांनी युवजनां खातीर आमी मागचें भोव वाजबी जावन आसा. युवजनांच्या इराद्या खातीर आमी मागया युवजनांनी जेजूक वळखोंक जेजूक लागीं सरोंक आनी एवकरिस्ताचो मोग करूंक एवकरिस्त जावंक तांची ते सवाय इरादे ह्या मिसावळार आमी भेटोवया. एक घडी बोर आमी ह्या बलिदानाक सांगाता मेळ्ळ्या आसता. सुम्याची कृपा आमचे खातीर आमच्या आईगिरजां खातीर आमी मागता आसतना ह्या बलिदानान फावो बरी वांटो घेवंक आमची पातकां आमी वळखुया. सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बगसाने मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या बसत बेगीन सुद्दां सामको मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर
Somia kakutkar, Somia kakutkar. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva, उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या ईसा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया, सर्पद्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिल वाजता, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटात, सोमिया देवा देवाचे शिळे, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मारून घे, की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदरा आणि ससनाच्या देवा बापा म्हण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक बर, आनी अशें तुवें बसायल्लें दायज आमी जोडीशें कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासनाक. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. एलिया आर्यांतल्यान एका दिसाची वाट सुमकून गेलो. थंय तो एका रुखा पोंदा बसलो आनी मरणाक आशितलो. ताणें म्हळें, सर्वेस्पुरा, हे पुरो, म्हजो जीव काड, कित्याक हांव म्हज्या पुर्वजा प्रास बरो न्हय. तो आड पडलो आनी त्या रुखा पोंदा न्हिदलो. पूण एक देवदूतान ताका आपडलो आनी म्हळें, उठ आनी खा. ताणें आपले भोंवती दिश्ट केली आनी ताच्या माथ्या लागीं इंगलाचेर बसलेली एक बकरी आनी उदकाचें आयदान पळयलें. ताणें केलें आनी तो पियेलो आनी उपरांत तो परतून आड पडलो. पूण सरस्वतीचो दूत दुसऱ्या फावटी आयलो आनी ताणें ताका आपडलो आनी म्हळें, उठ आनी खा, नांतर वाट तुका भोव लांब जातली. तो उठलो, ताणें केलें आनी तो पियेलो. त्या कानाच्या गटायेन तो 40 दीस आनी 40 रात होरेबाक सरस्वतीच्या दोंगरा सण गेलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादिगो. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादिगो.
सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या ओंठाचेर आसा सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्या वळवीक मेळटा हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जाता साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादिको म्हजे सवे मेळोन सरस्पराची गीत गाजया एका ताळ्यान आमी ताचें नांव हरसिया सरस्पराच्यान हांव मेळोंक गेलो तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वरांतलो ताणें म्हाका निवारलो साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादिको साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादिको साम पावलून एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मौन तुमी दुखय नाकात कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची मनकळी जावचे खातीर त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोहर मारल्या दुस्मानकाय राग आनी क्रोध तुमी सांडा हांकारी उलोवणें निस्कुचार आनी एकामेका निंदा हें सगळें तुमी पयस करा बदलाक एकामेका थंय दयाळायेन आनी कणवाळेन चला क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिल्यांत तेच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया तुमी देवाक चड मोगाची देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवाल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो तशेंच तुमी मोगान जियेया देवाचें उतर हें देवाचे उपकार उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. Hausto sargintaon devanaylo jiva undo munta somi zokono undo kata to sasna jietolo. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसू जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या. आपूण सर्गिंतावन देवलोलो उंडो म्हूण जेजून सांगलें देखून जुदेव जेजूक पुरपुरोंक लागले ते म्हणाले हो जुजेचो पूत जेजू न्हयवे हाच्या आवयक आनी बापायक आमी वळखनाव गाय कितें तर आपूण सर्गिंतावन देंवन आयला म्हणून हो म्हणटा जाल्यारय कशें जेजून तांकां जाप दिली तुमी एकामेकाक गुणगुण नाकात म्हाका धाडलेल्या बापान ताका चडशें व्हडलें करीत कोणूच म्हजे चडशें येवंक शकना हांव ताका निमाण्या दिसा जिवांत उठयतलों ती सुमेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतली म्हणून प्रावधानच बरोवन घाला बापाक खाण दिवन ताजे तावणूच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरसी येतलो तशें म्हळ्यार बापाक कोणी देखला म्हूण न्हय जो कोण देवातान आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण सत मानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा हांव जिविताचो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें तरी तें मौन पावलें पूण सर्गर्तान देंवन आयलोलो उंडो तसलो न्हय कोणी तो खायत जाल्यार मोरचो ना
हांवूच तो सर्गींतावन देंवन आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जी येतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. देवाचे उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. कीर्तन 30 8वी ओळ. Psalm 34 verse 8 देवाचें उतर आमी वाचता. जाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरणा येतात तीं सुभागी. तेन्ना आमी आयच्या श्लोकांत गायलें. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गोड. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादी गोड. आनी हो सुविशय आयच्या आयताराचो आयच्या वाचपांतलो. हांवें म्हळें एवकरिस्त सेवया आनी एवकरिस्त जावया. एवकरिस्ताचो मोग करून एवकरिस्त सेवचो आनी एवकरिस्त जावचें. सुमार 2017 इसवेंत म्हाका सुमयान अबुधाबी मुसाफा म्हणल्या एका त्या इगर्जेक मिसावाक रेतिरेक वेल्ल्या वेळार एका तरणाट्याक हांवें पळयलें. आज तरणाट्यांचो आयतार. देखून आज तरणाट्या विशयंत आमी नियाळ्या इल्लेशें. आनी थंयसर एकलो तरणाटो मिसाक येतालो. केदाळ हांवें ताका पळयलें. त्या इगर्जीन हर एका दिसा येता. हांवें एक 15 दीस थंयसर आसलो. रेतिरेकी आयलो आनी चड कोणाय कडेन तो उलयनातलो. हांवें ताका मेळोना. आनी अशें मिसांव रेतीर आनी मिसाक येवंच वो सुमार दीस जाले. एक दीस वो म्हाका मेळोंक आयलो. आनी वो मेळटच म्हाका म्हणलो, फादर हांव मिसांत हांव मस्त पयस आशिल्लो. हांव म्हज्या जिवितांत मिसाक वचनातलो एक तरणाटो. पूण हांवें युट्यूबार एवकरिस्ता विशयंत आयकलें. आनी एवकरिस्ता विशयंत आयकलें मात्र न्ही, एवकरिस्ताचेर म्हाका एक मोग जालो एवकरिस्ताचो. आनी त्या मोगान भावार्थान हांव हर एका दिसा मिसाक वचोंक सुरू केलें हांवें. आनी तुमी म्हाका पळयलां जावं पुरो हर एका दिसा हांव मिसाक येतां. आनी हर एका दिसा मिसाक येवन आज म्हाका गोत्त आसा, आज हांवें सुमयाक साकोन पळयलां म्हणलो. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. सुमयाचो मोग कितें, एवकरिस्त कितें म्हणून आज हांव समजतां. आनी आज म्हाका ताची रूच मेळ्ळ्या. देखून आज हांव मीस खळना. आनी हांवें अशें केल्ल्यान हो असलो भावार्थ वा सुमयाचो एवकरिस्ताचो मोग केल्ल्यान देवान म्हज्या जिवितांत जायतीं बेसांवां वतल्यान एवकरिस्ता मुखांतर एक यूथ एक तरणाटो अशें मनांत म्हणोंक जर तर तो सकता तर ताका एवकरिस्त कितें म्हूण तो जाणा आसा. एवकरिस्ताचो मोग ताका जाला आनी एवकरिस्त ताणें साकोन पळयला. देखून सांजुआंव मारिवियांनी जाचें स्मरण आमी केलें ह्या म्हयन्यांत ऑगस्टाच्या 4 तारीखेर याजकांचो पात्रोन एक सादो खालतो याजक एवकरिस्ताचो आनी कुमसाराचो विशेश मोग केल्लो. आनी तो म्हणटा, जर आमकां निजाकी मिसाचें बलिदान कितें म्हूण कळीत आसलें तर आमी संतोशान भरते आसल्या. आमी पुरपुरोन वचना मिसाक. आमी बेजारायन थंय आसना. पूण आमी संतोशान आनी बरें करून त्या मिसान भाग्य ते आसल्या संतोशान सुरू जावन आखेर पर्यंत. आनी हे सांजुआंव मारिवियांनी म्हणटा. देखून आज हो विशय आमी नियाळून आसा. एवकरिस्ताचो मोग करया, तो एवकरिस्त सेवया, साकोन पळोवया. तर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी एवकरिस्ताचो मोग वा एवकरिस्त सेवच्या पयलें एवकरिस्त कितें म्हूण जाणा जायचें. मस्तू संगती आमी सांगीत. पूण आयतारा आमी सळीत वा मस्तू संगती नियाळूंक जायना. पूण हेच्या वांजेलांत कितें आसलें एक झळक आमकां थंयसर मेळटा. एवकरिस्त कितें म्हणलो एक विशय आयच्या वांजेलांत आयच्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. जेजूच्या उतरांनी आमी आयकुया. जेजून कितें म्हळें. जुआंव वांजेला वस्वर 6
40:08 जीसस सेस जेजू म्हणटा कितें म्हणटा हांव जिवीत असो उंडो हांव जिवीत असो उंडो उपरांत 50:1 जेजू मुखार कितें म्हणटा हांव सुतो सर्गेंत हांव देवून आयलो जिवो उंडो हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो मागीर हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास म्हणटा जेजू जिवीत असो उंडो हो सगळो ससनाक जियेता मात्र न्ही संवसाराक जिवीत म्हाका आनी तुका जिवीत मेळटा जेजूचें मास वा येवकरीस आमी सेविल्ले वरवीं पूण जुदेव जेजूचेर पातयेले नात जुदेव जेजूचेर पातयेवनात देखून तांणी कितें केलें त्या सुवांजेलांत आमी सुरवेक आयकलें जुआंव सुवांजेला वचवर 40:1 जॉन 6:41 आपूण सर्गेंत हांव देवलो उंडो म्हूण ताणें सांगलें देखून जुदेव जेजू पुरपुरूंक लागले आपूण सर्गींत हांव देवून आयिल्लो उंडो म्हणून जेजून सांगलें देखून जुदेव जेजूक पुरपुरोंक लागले कित्याक ते पुरपुरले कित्याक म्हळ्यार तांकां पातयेवंक जालें तें अरण्यांत पुर्वजांक मान्ना देवान दिल्लें म्हूण ते पातयेतात पुर्वजांक मान्ना दिवन बसले पूण जेजू म्हणटा मान्ना केल्ले पुर्वज मरण पावले आमी गायता आराधना वेळार मन्ना तिंद पूर्वजರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು पूण ते पातयेले मान्ना देवान दिल्ले म्हणून पूण जेजून आपूण जिवीत असो उंडो हांव म्हजेंच मास दिता आनी तूं ससान जिवीत आसा आनी तुमी जिवीत जोडटात म्हणटना ते पुरपुरतात पूण कित्याक म्हळ्यार ते जेजूचेर पातयेवंक नात तांकां बावडच ना जेजू मुखारच ते जेजू मुखारच आशिल्ले पूण तांकां पातयेवंक कश्ट मारले ते पातयेले ना देखून जेजू कितें सांगता जुआंव सुवांजेला वचवर 40:4 बोवा पुरब्याचें उतर जेजू कितें म्हणटा म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरसीन व्हडल्या करीत कोणूच म्हजे सरसी येवंक शकना म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडलेले करीत अनलेस द फादर ड्रॉज एनीवन टू हिमसेल्फ नो वन कॅन कम टू द फादर म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना मगाळ भावा आनी भयणी असो अर्थ आमी सत्मानलेले करीत एवखरीस कितें म्हूण समजूंक शकना जुदेव सत्मानले ना देखून ते पुरपुरले आज आमी जर तर मिसाक येता आसतना सत्मानी नांव सुरू जावन अखेर पर्यंत थोड्यांनी काली तो उंडो आनी वायन वयर बारतना सत्मानचें ते दोळा मात्र जीव आसात पूण येवकरीस सुरू जावन अखेर पर्यंत कितें द मुवमेंट थंयसर ग्रॅज्युअल काल म्हणटात मुवमेंट ऑफ द युकर्स आमी पळय जाय जेजू हर एका वेळा हर एका घडये सुरू जावन अखेर पर्यंत जर आमी पातयेल्या जुदेवां बरी आमी करिना तर खंडीत जेजू आमकां वा एवकरीस कितें म्हणून आमी समजतले एवकरीसाची सकत कितें बोळ कितें वा तो एवकरीसाची रूच साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड ती रूच आमकां मेळटली देखून मगाळ भावना भयणी गरज ना जाल्यार कितें जाता आज कातोलिकांक आमी आयकता जायतीं जाणां आमी म्हणटा हांव बरो सक्कड बरें करता फादर वय आमी सक्कड बरें करता जावंक पुरो बरीं कामां आमी करता जावंक पुरो पूण थोड्यांनी सवालां करचीं दुबाव करचो जुदेवां बरी पुरपुरचें आसा मिसाक वचना जाल्यार कितें एक मीस कळ्ळ्यार कितें कोणाक रूस मेळोना तांणी सवालां करचीं कोणें साकोन पळोवना तर ती आनीक दुबावांत आसात पूण आमी साकोन पळयला ती रूस आमकां मेळ्ळ्या तर आमी सवालां करना बगार आमकां सोमी आनीकी एवकरीस्तवादाचें कूडवादाची मासरगत कितें म्हणून तो आमकां खंडीत खळीत करता उगडापें करता देखून जुआंव मारिवियांनी आनी एक उतर ताणें सांगिल्लें आसा तो म्हणटा सगळ्या संवसारांतल्यो बऱ्यो करण्यो एका कुशीक दवरा आनी एका कुशीक एक मीस आनी तो म्हणटा एक मीस पर्वत आशिल्ले बरी सगळ्यो तुज्यो बऱ्यो करण्यो
तुज्या मातनी सगळ्या संवसारांतल्यो बऱ्यो करण्यो रेवेच्या खना बरी. मिसाक आमी कितेंच सरी करूंक जायना. मिसाक मोल बांदूंक जायना. सुमयाचो साकरवीस देखून आनी एक सांत हांवें वाचलें, अंत्योकाचो भाग्यवंत इनास अशें म्हणटा, इग्नेशियस ऑफ एंटियोक, आमी मोडतांव तो उंडो सासणाच्या जिविताचें वोकात तें मरण आडायता आनी क्रिस्ता संगी सदां आमी जियेशें करता. आनी एका संतान आमच्या कॅटेकिझम ऑफ द कॅथोलीक चर्च पवित्र सभेच्या दोतोनीन बरयलां, एवकरिस्त पातकाक प्रतिवीक, एंटीडोट टू sin. एवकरिस्त पातकाक प्रतिवीक, एंटीडोट टू sin. आनी हे आमी समजोन जाणा जावन बावडतान आमी भाग घेतल्यार तर एवकरिस्ताची रूस आमकां मेळटली. हांव काल आनी ह्या दिसांनी एवकरिस्ता विशीं ह्या आयताराक नियाळ करनासतना कालच्या दिसा आनी 1-2 वरां करसून बसून वाचून सुम्या एवकरिस्ताचे मोग म्हाका दी, तो मोग सडय. आनी कितें हांवें आज सांगचें म्हणटना तें म्हज्या नियाळाचेर जातना 1-2 वरां खर्सून एक फोन म्हाका आयलें. आनी त्या फोनार ही स्त्री, हांव तिका वळखता, तिणें म्हाका सांगलें, म्हजें नांव सांगिनाका पूण हें तूं सगळ्यांक सांग. मिसाच्या विशयांत तूं कितें शिकोवन दिता आसतना फादर ही साक्ष दी म्हणाली. हांवें सांगलें कितें जालें? ती म्हणटा, फादर म्हजो घोव मिसाक वसनातलो म्हूण न्ही येतालो, पूण वचोनी भायर रावन नात बांदून घी. थोडीं आवटस्टँडींग क्रिश्चन्स आसतात न्ही, आवटस्टँडींग म्हळ्यार ह्या दिसांनी इगर्ज ना, बंद जाल्यात. पूण इगर्ज्यो आमकां उक्त्यो आसतना, मिसाचें बलिदान आसतना वा एक अवकाश मेळटना कितें थोडी बडी आसलीं आमी पळयता आत आवटस्टँडींग म्हळ्यार भायर रावची. जेजूक लागीं सरनान ती गोड वा ती रूस मेळोवन येतली. आनी म्हणटा म्हजो घोव येता जाल्यार वर्गांतलो वा दॅट कॅटेगरी. पूण हांवें कितें करचें? हांवें ताका म्हणलें एक रेतीरेक म्हण या म्हूण सांगता. तो रेतीरेक येना, मिसा गेल्ले दळाशें. देखून हांवें तुमचे कडेन विचारतना तुमी म्हाका म्हणलें ताका मिसांत भेटय. हर एक मीस तूं तुज्या घोवा खातीर भेटय. हर एक मिसाक एक तेसांव आमकां आसा जंय मोगाळ भावना भयणीनो मिसाक आयल्यार पावना. जर जेजू तशें बलिदान भेटयता त्या बलिदानान तुजें बलिदान कितें आस? तूं कितें भेटयताय? तुजें तेसांव कितें? कोणा खातीर तूं मागताय? ती सोडवून कोणाक लाभाचें. आनी तिणें म्हळें हांवें अशें केलें. सुमार फादर आतां 1 म्हयनो जालो. 1 म्हयन्या उपरांत आतां म्हळ्यार इगर्जे ओपन नात पूण दिसपडटा घरांत खंय ऑनलायन वा टीव्हीचेर आमचें आराधन मीस आनी येता. तिणें आराधनान भाग घेतलो वा मिसान भाग घेतलो आनी ती म्हणटा परच्या दिसा म्हजो घोव म्हणलो आतां मीस आशिल्ली ह्या हप्त्यांनी आशिल्लें. ताणें म्हळें आमी मिसाक या म्हूण ताणेंच सांगलें आनी तो गेलो आनी त्या दिसा ताणें काकुळट मागली, बॉक्सांनी मागलें. हांवें अशें केलें न्ही. हर एक मिसाचेर पातयेनी म्हाका नातली वा हांव अशें करतलो, सुम्या म्हजी दया कर म्हणून ताणें त्या दिसा हांव मिसान भाग घेवची रीत बदलली. फादर म्हजो घोवूच बदल्लो. व्हरती साक्ष ह्या भयणीची. आपणाच्या घोवा खातीर तिणें मागोन आनी एवकरिस्त कितें म्हणून समजोन केल्ल्यान देवान तिच्या कुटुंबान वा घोवा थंय बदलावन हाडली. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हाका आमी म्हणचें साका आनी पळया सर्वेस्पर वा सोमी कितलो स्वादीक गोड एवकरिस्त सेविल्यार पावना. एवकरिस्ताचो मोग, एवकरिस्त थंय भावार्थ आनी अशें आमी एवकरिस्त सेवचो हें गरज. देखून वातिकान दुसरी महासभा म्हणटा एवकरिस्त म्हळ्यार कालें. युकरिस्ट इज अ सोर्स अँड समिट ऑफ क्रिश्चन लायफ. एवकरिस्त क्रिस्ती जिविताचें उगम आनी शिखर. क्रिस्ती जिवीत एवकरिस्तान सुरू जाता आनी क्रिस्ती जिवितांत कितें सकळ आमी करता तें एवकरिस्तांत आमी देवाक भेटय जाय. शिखर जाय, क्रिस्ती जिविताचें केंद्र जाय. एवकरिस्ता थंय आमी सकळ बांदून हाडी जाय. एवकरिस्ता थंय आनी देव एवकरिस्ताचो मोग करतली आमी खंडीत सगळे आमी जेजूक भेटोवया. जेजूतान आमी घेता, जेजूक आमी भेटयता. आनी अशें केल्ल्यान कितें जातलें? आयच्या पयल्या वाचपान पळया एलिया प्रवाद्या थंय कितें जालें तें आमचें थंय जाता. आयच्या पयल्या वाचपान तो एलिया प्रवादी
एलायजा केदो व्हडलो प्रवादी आनी म्हणटा प्रवाद्यां पैकी व्हडलो तो व्हडतो प्रवादी. ताणें कितें केल्लें आमी आयच्या वचपान तें आयकूंक ना, पूण आज कितें आमी आयकलें तो निराश जालो. ताणें म्हळें सर्वेस्परा म्हजो जीव काड. ताणें मरण आशिल्लो तो. येदो व्हडलो प्रवादी देवाचो मनीस स्पोक्स पर्सन ऑफ गॉड मोरोंक आशेता. एका रितीन सांगचें जाल्यार तो निराश जालो. ताका सलवल्लें बरी बगलें, पूण आज मरण आसुंचे पयलें ताणें कितें केल्लें सुमार 400 बाल देवाच्या प्रवाद्यांक जिवेशी मारिल्लें. त्या आहाब रायाच्या काळार ती जेजेबल, आहाब राईस खोटो, जेजेबेल ताची पतीन दोडत्यान खोटी आनी देव मस्त लोकांक निजा देवतान पयस केल्लें. पूण एलिया प्रवादी झुजलो. देवाचो प्रतिनिधी जावन ताणें तांचो संवार केलो. 400 प्रवादी संवार केल्लो मनीस उपरांत ताचो जीव रिस्केर. कित्याक ती जेजेबल तिणें आदेश दिलो, जेजेबेल राणयेन आदेश दिलो ताचो जीव काडी जाय म्हणून देखून वो धांवतालो आनी मरण आशेतलो. पूण मोगाळ भावन भयणीनो कितें जालें? तो धांवोंक पळयता कसलो वय निराश जालो, पूण देव सोडिना. देव ताची पाट धरून गेला आनी ताका खाण आनी उदक उजार एंगलांचेर भाजलेली भाकरी आनी उदक देव दिता. आनी उपरांत 40 दीस आनी 40 राती तो पैन करता. कितलें बळ आमी मोगाळ भावा आनी भयणी आज कश्टांत आसा जावं पुरो. पूण जर आमी एवखरिस्ताचो मोग केला, एवखरिस्ता थंय आमचें जिवीत बांदून हाडलां, ताची रूच आमकां मेळ्ळ्या, तर आमी भियेजय म्हणना. खंयच्या कश्टांत ती सुमी आमकां सोडिना, आमकां बळ दितलो. फिलिपिकरांचें पत्र 4:13 वळ कितें म्हणटा? फिलिपियन्स 4:13 म्हाका बळ दितल्या सुवें हांव सक्कड करूंक शकता. आय कॅन डू एवरीथींग with the one who strengthens me. म्हाका बळ दितलें सुवें. देखून एवखरिस्ताचें बळ विशेष मोगाळ भावन भयणीनो आमी पयलो विशय एवखरिस्ताचो मोग करया आनी सेवया. दुसरें एवखरिस्त जावया. आतां एवखरिस्त जावचें म्हळ्यार कितें? एवखरिस्ताचो मोग केल्यार पावना, पूण खंडीत मोग केल्ली भावार्थान ताची रूच धरलेली ती बदलतात. आमी खंडीत बदलता. कित्याक आमी कोणाक सेवता? जेजूक. तर आमी जेजू बरी जाता. देखून एवखरिस्त जावया. एक तरणाटे आनी एक तरणाट्या विशयन आज तरणाट्यांचो आयतार न्ही गे. देखून तरणाट्या विशयन इल्लेशें आयकुया. आनी एक तरणाटें चेडूं एक दीस एका रेतीरेन खंय गी म्हाका मेळ्ळें आनी तें म्हणटा म्हजी मम्मी 4 मिसां घेता गे दिसाक. 4 मिसां. सांगलें आमकां 1 मीस मेळ्ळ्यार आनी एक मेळ्ळ्यार बरेंत. मिसांत कितली मेळ्ळ्यार व्हडली. पूण हे म्हणटा 4 मिसां घेता, पूण फादर घरा आयिल्ल्या कुठले मासां घेता म्हणटा. तिणें मिसां गेल्यार बरें म्हणटा. मोगाळ भावा आनी म्हणे अशें जायना. एवखरिस्त आमी सेवलेलीं तरी जेजू बरी जावचें, एवखरिस्त जावचें गरज. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांब पावल म्हणटा एफेसकारांचें पत्र 5:2 वळ कितें म्हणटा? सांब पावल म्हणालो क्रिस्तान आमचो मोग केलो, क्रिस्तान आमचो मोग केला आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवालें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण. बलिदान कशें ताणें जगास भेटयलो. मागीर तशेंच तुमी मोगान जियेया. मोगान जियेया. सांबाळ आपयता आमी मोगान जियेजय. आनी एफेसकारांचें पत्र 4:3-2 वळ आमी बगसून जियेजय म्हणून. कशें देवान आमकां क्रिस्ता थंय बक्षिल्ल्यान तशें तुमी दितात तें बगसणें सुमयान दिल्ल्या बगसणें बरी जावं. मोग आनी बगसणें घेवन आमी जियेजय. आनी हाका बळ आमकां एवखरिस्तान मेळटा, जेजूतान मेळटा. आमी मोन केल्यार जालें, आमी मागल्यार जालें. वय आमकां समस्या आसतले, कश्ट आसतले, पूण आमी मागल्यार आमी मोग करियेत, आमी बक्षियेत. जेजू बरी खंडीत जावन जावयेत. आनी ह्या खातीर आमी पवित्र आत्म्याक मागी जाय. एफेसकारांचें पत्र 4:30 वळ कितें म्हणटा? आयचें वचपान सुरवेक आमी आयकलें तें दुसऱ्या वचपान. देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखयनाका. देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखयनाका. जर आमी पवित्र आत्म्याक मागलें, पवित्र आत्म्या थंय आमी जियेल्या मोग करूंक जातलो आनी बगसूंक जातलें. आमी एवखरिस्त जावयेत. निमाणे अखेर करचे पयलें हांव ही साक्ष तुमकां सोनवेतां. आज युवजनांचो आयतार आमी म्हळें युवजनांचो पात्रोन म्हणून आसा. आनी युवजनांचो पात्रोन प्रत्येक तरान इंटरनेटाचो म्हणटात अंतरजाळ प्रोग्रेमर्स, द पेट्रन ऑफ दी प्रोग्रेमर्स म्हणून
आदल्या वर्सा ताका पापा फ्रांसिसान बागेवन म्हणपा सारलो आनी ताचें नांव कार्लो आकुतीस म्हणून. इंग्लंडान जल्मल्लो, इटलींत वाडिल्लो, 1991 जल्मोन 2006 सरलो, म्हळ्यार 15 वर्सां जियेलो. एक तरणाट्यांक आज आदर्श तो. 15 वर्सांनी पूण एक बरीच न्ही एवकरिस्ताचो मोग करून एवकरिस्त जाल्लो हो भगवंत कार्लो आकुतीस. कितले एवकरिस्ता विशयान ताणें आज वेबसायटांनी करून सुमेस्त ताच्याच प्रायाच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जेजू थंय ताणें हाडलें आनी जेजू थंय हा नाच ताका आदर्श म्हणून आज पवित्र सभा ताका मान करता. तर असलो एक तरणाटो आमकां आदर्श मात्र न्ही जाता. हर एकल्यांक आज तरणाट्यां खातीर आमी मागया. राष्ट्रीय तरणाट्यांचो आयतार आज नॅशनल यूथ संडे. हर एक घडी भर आमचे दोळे आमी दंप्या सगळ्यां खातीर आमी मागया. हर एक तरेन आज वो संदेश आमी नियाळत आसतना एवकरिस्त सेवया, एवकरिस्त जावया म्हणून आमी आमकांच भेटोवया. मागया आमी युवजनां खातीर प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबान आमच्या फिरगजेंत म्हज्या युवजनां खातीर आमी वावुरता. तांकांय सुम्याचो मोग समजून एवकरिस्ताचो मोग करूंक, एवकरिस्त जावंक सुमी कृपा दी म्हूण मागता आसतना आमचे हेर ते सवा आमी सुम्याक भेटोवया. आमचो सगळो संवसार आज आयिल्ले कश्ट कोरोना म्हणल्यार खरगांतले सुमी आमकां राखून सांबाळून निवार म्हणून आमचो देश, आमचो गांव आनी आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्यांक कुटुंबांतलें एक तत्वार कितें आसा जावं बरो आर्थीक संकश्ट आमकां आयल्यार रिणांत आमी आसा, जाग्याचे घराचे समस्या आसात, भुरगीं युवजनां काजारी जोडी कश्टांत आसात, वेगळ्या सराच्या वाटेर आसात, कोणी बावरतांत पयस गेल्लीं आसात, एवकरिस्तांत भाग घेनात वा एवकरिस्ताचो मोग तांकां आजून मेळोवना. आमी मागया कृपा. सगळ्यांक सुम्याक समर्पण करून प्रत्येक तरान कोण पिडेंत आसात, आस्पत्रेंत हांतुरणार आसात, सुमी तांकां अशा मोगान काकूळ दिन आपडून बरें करूं म्हणून जाय अशी कृपा आनी बोळ दिवं सुडका सोडवून तांकां लाभो म्हणून आमी मागया. हें मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उबी रावया. आमच्या बावर्ताची उसारणी आमी करया. सतमंता देवाक सर्वपदरा बापा सर्गान विचार असणाराक जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या आस्पताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्म्यावर गर्भी संभवलो हांव कुवार मरेतान जल्मलो पावस पिलदगाद आनी कस असले ताका कुर्सा झुरलो तो मेलो आनी ताका केपिलो तो मेल्लो मदें देवलो तिसरे मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सुरलो सर्वपदुदार देवचाव जया बसला तैंदांड्री आनी मेल्ल्यांची मनस्प्रियतलो सतमंतां पवित्रत्म्या कदले पवित्र भक्तन सैकतार पातकंचे बक्षने कुडीचे जिवन पावन ससनाचे जिवीत. आमेन. कनिकाचे गीत आमी गावया. गीत संको C51 पान संको 118. पुनगे बापा उंडो गोवासो वायंदका फोळासो फोळ आमच्या वावरासो गुर्त आमच्या मोगासो ओपून घे बापा मोग काळजासो सर्वेस्पर देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका उंडो गोवासो मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पोशण जातलो. म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. आमच्या दंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची देणी आनी आमची मागणी तुजे काकूळ दिन तूं आमच्या हातान घालताय. तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी आनी आमची मागणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान शिकले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मैमेवो सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारासो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा क्रिस्त तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हिदनी पवित्र कर. मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगेवन बापा, पीटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर.
तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागतां हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगिवन जुजे तिचो पती भगिवन धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सान नोळम सुगडणार सान जुजे फ्रेनाड मेट्स एस्पिरिटचे मार्तीर तांचे बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. एवकारिस्ताचो मोग करून एवकारिस्ता तें आमचो भावार्थ सोडो म्हणून आज आमी मागतासना अशें कितें आमकां सुमयातावन पयस करता तें सगळें सुमयाक एक घडीभर आमी भेटोवया. आमची कंत बेजाराय कश्ट तत्वार वा कसलेय समस्ये पिडा शिडा चैतनाचे दुस्मनाची कुतंत्रां वा कितेंय सगळें सुमयाक दिवन आनी हें खरगी कोरोना म्हणल्यार खरगांतले सुमी आमकां निवार म्हणून आमची मागणी भेटोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी एका मनान काळजान म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दायकुन्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें प्रभू शांत रिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय. कोरोना म्हणल्यार ह्या खरगांतली आमकां राग सांबाळ आनी निवार सुमया आनी सराकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमया जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमीन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त तो जिविताचो उंडो जावन आसा ताचेर भावार्थ दवरूंक तसो मोग करूंक आमकां आपोवणे आनी जाय अशी कृपाय दिता तो. देवाची शिळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती. हे शिळेच्या जिवनाका पयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे विनशे म्हाका फावना तुज्या उतरान भलायकी मेळटली. कुंभाराचें गीत गीत संको डी 20 आनी 6 पान संको 150 पेज 150 D26. सोम्या तुका सेमकत रेता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव वाज दिता जिवीत म्हजें समर्पिता. जिवो उंडो तूं जिवीत दिवसो जिवीत आमचें तूं नंदन करसो. सासणीक सुका व्हरून पावसो
Văsnic suca paunso Somia tuca seu cătricta Igriboru deva kamer gandivia Evkarisandam kavanto dillo sumi tace masrigat tace utaram kandillo Anace mkantri am kambola dar kurpadim soto sumi Sumiate Evkarisate am sumog suro bhavarti suro munami magya Gatrigacha kumgarache magne Mogala Gesù, Mogala Gesù, tumbo pavitru sacramentante, Popovi sacramentante, khoro sazarasai munam patieta, Khoro sazarasai munapatieta, aun sar vastum pras, Avsarustu pras, tuzo sar mok karta, Tuzo sarmok करता antuka mujat myan geun ka sheta, तुका मुझात म्यान घेऊन का शेता Gesù ya gadiye, Gesù या गडिये tuka ve pavitru sacramentante, तुका वे पवित्र सक्रमेंतांत geun ka sadhya tari, घेऊन का साध्य तरी atmik ritin muja kaळजान तुये, तुम्ही कृतीन मुझा काळजान तुये tu muja kaळजान asai mun pationo, मुझा काळजान असाय मन पातयेवन haun tuka vengun darta, तुका वेंगून धरता आणि हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता आणि हांव तुझे ते संपूर्ण एकवटे जाता जेजू तुजे तावनो जेजू तुझे तावनु केदिंगस हांवें किदेकस हवे वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका वगलसा सोमखा सोडी नका आमेन आमेन प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें संस्कारलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमकां तारान मेळो आनी तुज्या सताच्या उजवडांत आमी थिरायेन जियेव हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे असो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वचून या जेजूच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडुका गिसंको ई 38 पानसंको 214 पेज 214 E38 सगळ्या काळजान सोम्या तुका वाढता सगळ्या मोनान तुझो उपकार नियाळता अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे जीने तुझेच देणे कितेच नाही आम्ही तुझे विणे आमचे जीने तुझेच देणे कितेच नाही आम्ही तुझे विणे अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाळता सगळ्या मोनान तुझो उपकार नियाळता अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका
मोगळ पुता सोवे हांव पर मोरया शिवा दीव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन निवड आमकां आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.